विशेष बाब फाटल्या फावटी तुम्ही असेंब्ली इलेक्शनाकूय मडकय मतदारसंघान तुम्ही रावले वेंचणुकेक आणि आता परत एकदा तुम्ही झेडपी इलेक्शनाक रावल्या. सो कितें अपेक्षा आसा लोकां कडल्यान आनी कितें सांग दिसता जी पर्संटेज कितले पर्यंत पावतली वोटिंगेची? सद्याक जो आमकां कावंट मेळटा ओवरऑल सगळे आमचे बुथार बसल्या त्या भुरग्यां कडल्यान 50% जाला आनी हो 12 पर्यंत कावंट हो ओवरऑल एक बदलावाचो वारें दाखयता. आनी प्रत्येक लोक एक हें घेवन येता की कितें तरी वेगळें आमकां नवें पळोवपा जाय म्हणून तें नवें तांकां. आनी हांगा एक बरें जाल्लें आसा की 1 and 1 जाल्लें आसा, ताका लागून खूब जाणांचो फाटल्यानच्यान काम केल्लें खूब जाणांनी ते करपाक लागून. आनी तेतूंतल्यान हे जे बदलाव आसा पळय तो दिसतलो आनी 22 तारखेक एक गोंयाक बरो व्हडलो सरप्रायज मेळटलो. आतांच आमी पावर मिनिस्टर उलयताले की STP प्लांटाक लागून विरोध करपी RGP तेन्ना अशा मनशाक जे प्रोजेक्ट बरे येता तांकां ते व्यत्यय हाडटा. सो अशा मनशांक तुमी मत मारचें न्ही, जावं हांकां कितें तरी तुमी हें करूंक जाय म्हणल्यार निग्लेक्ट करूंक जाय अशें तरेचें म्हणणें तेंचें आशिल्लें. त्या बद्दल ओवरऑल जर पळयलो जाल्यार तेंचो नेगेटीव प्रचार चालूच आशिल्लो आमचेर, पूण आमी पॉलिसीचेर उलयले, आमी तेंचे फाटलें जें कितें जावना तेजेर उलयलें. पण खबर ना, हांवें ती बायट पळोवना ओवरऑल ती कितें येलें ती तुमचे कडल्यान आयकता हांव बायट, कित्याक इतको टायमूय मेळना. फोनूय कंटिन्यूस रिंगींग, लोक आपले फोटो धाडटा, लोक आपण बोटाचे हें धाडटा, हें करून हो ट्रेमेंडस रिस्पॉन्स हांव मेळटा. आनी म्हाका योग्य दिसना आतां तेजेर हांवें हें करप, रोखडें रिएक्शन दिवप, जें हांवें कांय पळोवना तेजेर. सो फाटलो कॅन्डिडेटूच आतां परत एकदा रिपीट तेंच्यांनी दवरलेलो आसा MGP म्हणल्यार एलायन्साचो. सो तो म्हणटा आपल्या फाटली केल्ली कामाचो कितें तरी फायदो जातलो म्हणटा. अशी कितें कामां जाल्या जावं तुमकां खबर आसा जावं लोक ताका हें करतले? हांगची जनता खूब हें आसा तेंच्यांनी ती कामां पळोवची कशी जाल्या ती आनी कितकी जाल्या ती कामां. तांकां ती जर कामां जाल्ली जाल्यार आयज कितकेशे कडेन जें चालू आशिल्लें कालच्यान आमचो एक व्हिडिओ तुमी पळयलो आसतलो जो व्हायरल जाल्लो आफ्टर कोड ऑफ कंडक्ट, ते म्हणल्यार जो हें लागलो जेन्ना हें लागलेली आमची हें लागता एक दीस पयलीं इलेक्शनाच्या जेन्ना प्रचाराची हें सोंपता, पण तेंचें तें हें चालू आशिल्लें वांटप आनी त्यो बी सिंबलां भितर. जर कामां केल्ली जाल्यार ही कामां करपाक पडपानाशिल्लीं अशें म्हाका तरी दिसता. कितले टक्के मतदान तुमकां हें लिडींग कितली मतां घेतली अशें दिसता तुमकां वोटींग? आमी जिखता हें शुअर आसा, शुअर सांग शुअर म्हणल्यार शुअर. आनी तो रिजल्टाकूच रावया आमी. आतांच लोकांक एक तें हें उरपा जाय लोकां भितर, सरप्रायज कशें तें उरपा जाय. आतांच सांगन तें येना, पूण शुअर जिखता हें सामकें हेजेर बरोवन घेयात. थँक्यू. थँक्स. नमस्कार. आमी जे गोव्या वाठारांतले जो ZP कॅन्डिडेट आसा ते 1 to 1 म्हणल्यार एक वटेन MGP BJP एलायन्साचो गणपत नायक, जाल्यार विश्वेश नायक म्हणटा तो RGPचो, जे दोगूच कॅन्डिडेट ह्या गोव्या जिल्हा पंचायतीन उबे रावल्यात. आनी आमी दोगांचें म्हणणें आयकून घेतलें. तर गणपत नायक हो आहा तो फाटलो ZP आशिल्लो आनी तो परत एकदा आतां ZP इलेक्शनाक परत कंटेस्ट करता. आनी विश्वेश हो आनी असेंब्ली इलेक्शन कंटेस्ट केल्लें आनी तो आतां ZP इलेक्शनाक रावला. सो दोगांचें म्हणणें आसा, गणपत म्हणटा आपले सोशल मिडियाचेर खंय तरी नांव खूब खराब केलें, तेजे आपल्याक डबलीन फायदो जातलो मताधिकारान. दुसरे वटेन म्हणटा की फेर इलेक्शन जावचें आनी लोकांक खबर आसा कितें उदरगत जाल्या आनी त्या हितूंतल्यान आपल्याक वोटींग जातलें. सो दोगूय जाण तटस्थ आहात. दोगूय जाण म्हणटा आमी मेजॉरिटीन निवडून येतले, पण आमकां कितले मतदान जाता हें पळोवचें पडटलें. आतां 12 पर्यंत आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की 50% इलेक्शन वोटींग जाल्लें आसा. सो सांजचे 5 पर्यंत कितले पर्यंत हें वोटींग जाता तें पळोवचें पडटलें आनी रिजल्ट खरेंच सरप्रायझींग आसतलो. अंदाज तुम्ही आज वोटिंग केले, सो कसो रिस्पॉन्स आसा आनी कितले पर्सेंट पर्यंत जावपाक शकता अशें तुमकां दिसता? म्हज्या मतान 60-65% पर्यंत जातले कशें दिसता म्हाका. 65-70 तरी जावंक जाय सांजचेकूच पर्टिक्युलर म्हणजे चिंबेल कॉन्स्टिट्युएन्सीन पर्टिक्युलरली. लेट अस सी, एक सायड ऑफ चिंबेल इज गोईंग स्लो, एक सायड मेर्शेन मातशें स्लो वोटींग चालू आसा. चिंबला सायडीन वोटींग इज गोईंग व्हेरी वेल. इनफॅक्ट इट इज ओवर क्रावडेड एंड वोटींग स्लो, ताका लागून लोकूय बेजारले आतां. बट आय हॅव नोटीस्ड अ सिरियस फ्लॉ आनी वीच वील लीड टू आयडेंटिफिकेशन ऑफ वोट्स, की जो सिरियल नंबर हाजेर आसता बॅलेट पेपराचेर, तो सिरियल नंबर म्हाका जेन्ना ते कट करून दिता, तो सिरियल नंबर खंयचो तो ते रिटर्निंग ऑफिसर आसा ते नोट करता. सो दॅट मिन्स
the serial number of my ballot paper can be identified on that sheet that she is noting it. It's very simple. I tell my counting agent की तो serial number check कर आणि तो serial number compare कर जाल्यार हांवें कोणाक vote केला तें कळटलें. So how is this free and fair election? Why is that number being noted? What is the reason for noting that number? I think election commission should answer. This is a very serious problem. I think immediately हांव आतां कॉल करतलोच इलेक्शन कमिशनर आनी ताका सांगतलो हे तुमी करता तें बरोबर न्ही म्हणून. आनी आय थिंक इट इज थ्रू यू आय वॉन्ट टू अपील टू गव्हर्मेंट. सो वाय आर यू डुईंग दीस? इज इट फ्री एंड फेअर इलेक्शन्स? सिंपल. कळ्ळें तुका हांव कितें म्हणटा तें? रिसीट आसा ताजेर सिरियल नंबर आसा, म्हज्या बॅलेट पेपराचेर सिरियल नंबर आसा, कट करता दिता हय. अगेन्स्ट माय नेम दे आर रायटींग दॅट नंबर डावन. सो वेन माय वोटींग इज जो आसा नंबर तो कंपेर करीत आनी म्हजे ते तांचे कडेन जो डेटा आसा तो कंपेर करत जाल्यार दे नो हू आय वोटेड फॉर. लास्ट So my इयर ballot is not secret. So why are they doing this? Why is BJP doing this? I think is there a collusion? कारण पयलींच ताणें लोकांक बेश्टायला की तुमी वोट घालूं ना म्हणून कळत जाल्यार आमी तुमचें म्हजें घर तुजें घर ताजें घर करचें ना म्हणून. ही परिस्थिती आसा आनी तातूंत भितर वाय दीस इलेक्शन कमिशन इज डुईंग दीस? आय रियली डोंट नो. आय एम टू टॉक टू हिम रायट नाव एंड फायंड आउट वॉट इज द थिंग. नेवर इट हॅज हॅपन. सिरियल नंबर नोट ताजेर करून दवरतात. सो तुम्ही तेका आतां फोन मारले? 100% फोन मारले. आय हॅव टोल्ड देम. आय सेड दिस इज नॉट वाय आर यू रायटिंग आमकां इंस्ट्रक्शन आयला म्हणटा. Why is that instructions come? Where is the voting has to be secret? It is secret ballot. तेजेर नांवूय बरोवन घेता? हांव आसात न्हू आसात, म्हज्या हय. नांवा कुशीक तो सिरियल नंबर म्हज्या बॅलेट पेपराचो बरयता. सो म्हज्या बॅलेटा वयलो सिरियल नंबर जर त्या हाजेर आयलो जाल्यार हाव इज इट दॅट इट इज नॉट गोइंग टू बी डिस्क्लोज? यू कॅन फायंड आउट हूम आय वोटेड फॉर. सो फाल्यां बीजेपी कडेन हो सगळो डेटा आसतलो. ते म्हणटले आमी चॅक करुया कोणाची कोणी सिरियल नंबर बरोवन दवरल्या पुरो. अमक्याचे अमके सिरियल नंबर अमके मत मारला म्हणून एक काउंटिंग बॅलेट ओपन जातलें. सो आय थिंक दीस इज समथींग व्हेरी सिरियस. This has to be corrected. तुम्ही फर्स्ट टाइम पयला अशें? फर्स्ट टाइम पयला. आमी केन्नाच पळोवना आशिल्लो. हाव वाय इज इट रिक्वायर्ड टू रायट इट ऑन दॅट शीट अगेन? तो वोट जाला म्हणून तूं काडून कुशीक दवर. यू नो वॉट आर द नंबर ऑफ वोट्स. सिग्नेचर तूं घेता ताजेर. एनी वीच वे यू टेकिंग सिग्नेचर ऑन द बॅलेट. वाय इज इट बींग रिटन? इट इज समथींग व्हेरी सिरियस. व्हेरी सिरियस. So there is a little problem which I have noticed. What is happening is that I also put you on the speakerphone so others hear you also because you are there. Don't mind. I am informing you that I put you on the speakerphone. It should not be that I didn't tell you. Now the problem is on the serial number of the ballot paper is being noted on the roll, voter's roll. Now if when the counting is on, that serial number is noticed, then it will be seen on that roll that it is being compared. So my vote will be disclosed whom I voted for. Why is it being noted on the roll? On the copy which is there with the arrow where he says that this one is not and serial number is being noted there. I mean, what is it not right? Is it not wrong? Now this is the procedure which is adopted for a purpose. So I have to get back to you. I want to know why. Yeah, please do that because I think see what happens is serial number comes to know. One second, please hold on. Yes. Hello. Mr. Heavy. Yeah, yes. At least no. Then in. The thing is that role is not available anywhere. It is sealed. No. So so will it be sealed? The rolls will be sealed, right? Okay. If it is sealed, then it is okay because otherwise it is a serious thing. Sometimes the election files or support can go on. So it will be sealed after the end of the day. All right. Okay. Thank you so much. Thanks, sir. तुम्ही कोणाक कॉल केला आता? मी निनोटी सर. ओके. Spoke to him. हय. So ताका हांवें सांगलां की at least it should be sealed. कित्याक हें सीलिंग करना जाल्यार my vote is not secret. It can be found out. That is going to be very serious. तुम्ही लक्ष दवरतले जे? 100%. I'll instruct all my agents. आमगे अडणे बुधाचेर सद्या बरें जालें. सद्या बरें जाल्या. हां. आतां हेजी पळया कितें जाता तें फुडें. ओके. लोक भायर येता न्ही वोटींग करपाक? हय तो कितें सद्या सद्या आजून सद्या बरें जालां. फुडें आतां 5 म्हळ्यार पळोवपाचें कितें जाता तें वोटींग. 2 दिसां भितर निकाल काडटा सर. निलेश बाब, जशें आतां आयज इलेक्शन चालू जाल्लें आसा आनी तुमी कॅन्डिडेट जावन आसा, सो सद्या तुमी तुमच्या स्वताच्या बुथाचेर आसा हांगासर उबे. सो ओवरऑल सगळ्याक तुमच्या झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी बुथांचेर ओवरऑल वोटींग कशी चालू आसा सद्या?
पळय कशें आहा पयले फावटीन आमचे हांगा शिरसे बुथाचेर बूथ नंबर 1, 2 and 3 लोकांचो बरो एक्चुली रिस्पॉन्स आहा वोटिंगाक आनी जाणे करून म्हाका दिसता ऑलमोस्ट म्हाका आतां एक्झॅक्ट फिगर मेळोना पूण बरो हें जाल्लो आसा वोटींग जाल्लें आसा आनी हांव सगळ्या लोकां कडेन अशेंच मागता की लोकांनी सगळे भायर सरून वोटींग करचें आनी योग्य ते कॅन्डिडेटाक तेंच्यांनी वोट करचें. बाकीच्या बुथांचेर कसो रिस्पॉन्स आसा जशें तुमचे आतां झेडपी So, कॉन्स्टिट्युएन्सी आतां स्प्रेड कितें जाल्लेले आसा थिवी शिरसय म्हूण नाशनला मोयड्या सो कशे तरेन सध्या तुमचो म्हाका हांवें ओवरऑल ओवरऑल फोनाचेर हांवें सगळो तुमचो अपडेट घेतलेलो सो सगळ्या बुथांचेर बरेंशें आहा फक्त एक जो बूथ आसा थिवी थंयसर थोडे गव्हर्मेंट जे आसा सर्वंट न्हू तेच थंयसर इनवॉल्वमेंट चड करून लागलेले आसा सो हांव मातशें गव्हर्मेंटाकूय सांगता की बाबा हे फेर इलेक्शन करात कितें आसा तुमचे BLOज आनी हे कोण दवरल्यात न्ही तांकां भितर पॉलिटिक्स करपाक दवरूं नाकात हे हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता थिवी बुथाचेर एक दानवा सायडीन तो पूण तरी ते आसात तेजी नांवां घेवपाक हांव सोदना पूण तांकां खबर आसा बरे BLOज आहा ते सगळे टोटल काम करतात तशेंच आमचो एक हांगा इरिगेशन डिपार्टमेंटाचो एक बूथ आसा थंयसर पुलीस यंत्रणा मातशी कमी आसा आनी थंय एक मेंबराची पंच मेंबराची कोण आसा फॅमिली मेंबर्स ती मातशी थंय चड भितर वचून भितर इनवॉल्वमेंट करता सो म्हाका दिसना थंयसर ह्या 2 बुथांचेर मातशें बरेंशें काम सारकें गव्हर्मेंटान सुरळीत जाता कशें हे बायस जावपाक जाय इलेक्शन पूण तेंच्यांनी जे मिसयूज करता पावराचो जो आसा पळय तो सरकाराचो तुमी थंयसरले रिटर्निंग ऑफिसर आहा तांकां खंय तरी हेची ऑलरेडी हांवें इन्फॉर्म केल्लें आसा सो आतां पळोवया तेणी म्हाका एश्युरन्स दिला की हेच्या फुडें दवरचें ना आनी दुसरें कशें आहा थंय दुसरे कडेन परत तांकां BLO बसयता ताका एसिस्टंटूय भितर बसयता सो आतां हांव हे शॉक आयकून फर्स्ट टायम अशें पळोवन येता की बाबा BLO बरोबर आनी ताका एसिस्टंटूय कित्याक जाय पडटा गव्हर्मेंट सर्वंटाक आनी एसिस्टंट मागीर गव्हर्मेंट लॅटरी हाडचें न्हू ताका एपॉयंट करपाक हे बरें लागना हेंचें अशें हें चल्लां पळय हांगासर तें सो कित्याक हे लोक आमी आतां सद्या हांव कॅम्पेनींग करना सो एटलिस्ट तुमच्या ऑफिसरांनी कॅम्पेनींग करचें न्हू खंयच्या पार्टीचें